महिला अध्यक्ष तू इतले बर्थडे आसा तू आहा तसो आसा म्हण म्हाका हांव समजता हे देवाचे ब्लेसिंग. देवाचे ब्लेसिंग म्हणजे कितें लोकांचेच ब्लेसिंग न्ही. तुमचे सारखे लोक आहा तुमी सगळे माझे बरे चित्ता म्हूण आय गेट द ब्लेसिंग. इफ यू से हेजे बरें जाल्यार पुरो आज रस्तो बरो केला आज रस्तो जावपाचो आसा पुरो म्हाका पावले म्हाका पावन जाले देवा पावन जाले म्हणल्यार देव मागीर म्हाका ब्लेसिंग दिता. सो नथींग कॅन हॅपन विदाउट हीज वील. थिंगा वयर कोण तरी आसा ते हांव मानता. हांव कोणूच न्हू. आय एम जस्ट इंस्ट्रुमेंट टू डू पिपल्स वर्क. आतां आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका बरें दिसता तेणें म्हणलें अजुनूय जुवारीचे लोक याद करता आनी खरे जुवारीचे लोक म्हाका अजुनूय दूख जाता. दे वर माय फेवरेट्स एंड दे वर माय फेवरेट्स एंड आय वॉज देयर फेवरेट. आनी फुडारा डिलिमिटेशन फुडले खेपे कडेन जातले तेन्ना पळया कितें जाता ते. यू नेवर नो यू मे बी एगेन अटॅच टू मी. सांगपा जायना केन्ना कितें जाय ते. सो no I'm just saying not that I will leave Chikalim and go by no means. That's why attached word आ सांगला. हांव कितें म्हणटा हांव मुद्दाम कितें सांगपा सोदता हांव आय केम ऑन अ प्रिंसिपल. हांव केन्ना अनप्रिंसिपल डिसिजन दिना. तेन्ना मुद्दाम सांगता 2002 इलेक्शना आमी सगळे कडेन आमकां व्हडली लीड आशिल्ली आनी हांव जिखलो म्हण डिक्लेरूय केलें आनी मागीर रिवर्स केलें. आनी कितें जालें ओन्ली 2 विलेजीस एक कांसावलीम आनी एक वेलसांव ते कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युन्सी पडले न्हू. आनी हे सायडी अरे चिकाली सदां म्हाजे बरोबर बोगमालो म्हाजे बरोबर वास्कोसून 4 वॉर्ड एड केले. दॅट इज अ डिफरंट थिंग. दे आर न्यू पीपल. आय टूक द रिस्क बट आय कॅनॉट लीव चिकालीम एंड बोगमालो. हांवें म्हाज्या मनान डिसायड केलें who they were always standing by me, stood by me, and till today they are standing by me. Whether it is Kamla, whether it is Lala, whether it is Sunita, whether it is Bandodkar hingelo येतो आणि बाकीचे हे वाठारांतले कोण पंच आहा बाकी लोक आहा म्हाजे वांगडा रावले न्हू. तुमी सगळे जाण म्हाज्या वांगडा रावले ताका लागून हाव कॅन आय लीव यू. सो एज अ मॅटर ऑफ प्रिंसिपल आय हॅड अ चॉयस वेदर आय गो टू Dabolim or I go to Kortalim. I came to Dabolim. And this is the 3 times I have already won. पळय काय ना काँग्रेसीचे उबो रावले तेन्ना म्हाका याद जाता कितले आमकां त्रास केले. सगळे बीजेपीचे खडेकान खांबे एमजीचे खडेकान खांबे एक जाले म्हाका उडोवपा पूण लोकांनी दाखयलें कितें आमकां पार्टी कांय लागना आमकां तूं लागता. आनी ते स्टूड बाय मी. ते शोड मी when there was a wave in BJP first time in the history BJP got 21 seats on its own. Even the party आमकां 20 मेळ्ळा तेन्ना 21 मेळ्ळे परिकार आसतना. बट दे कुड नॉट डिफीट मी. वाय? बिकॉज पीपल आर विथ मी. दॅट्स वाय आय लायक टू रिमेन ग्राउंडेड. आय से थँक यू व्हेरी मच. सॉरी हांव लेट पावलो. हांव परत सॉरी म्हणटा कित्याक आय डोंट लायक टू वेस्ट एनीबडीज टायम बिकॉज दॅट इज द वे वन शूड फंक्शन. देन डोंट बी देर. तूं काम करपा नाका तूं करपा जायना. इरिटेट जावपा जायना. रेग्युलेशन कितें इज समथींग न्यू वॉट आय इंट्रोड्यूस एंड एवरीबडी फेल फॉर दॅट. म्हाका आतां SMS येयत आसा म्हणजे बीग पॅरेग्राफ दॅट वी वॉन्ट टू मीट यू वी वॉन्ट टू इन्वेस्ट इन गो. कितें इल्लिगल जी घरां आसा कोमदादीचेर खंय आहा रे कोमदादीचे बाबा हिंगा या. तुमी आयकपा जाय हांव कितें म्हणटा ते. रे म्हणयो कोमदादीचे कितें म्हणटा ते आतां सपोज हो प्लॉट आहा हिंगा इल्लिगल आहा हिंगा एमटी आहा हिंगा गेटेड कॉलनी करपाची बरी फ्लॅट हे भाशेन. ते लोक झोपडी कशे रावता सादी घरां रावता ताका हिंगा शिफ्ट करपाची. मागीर हिंगा आहा तेय हिंगा शिफ्ट करपाची. ही फूल एरिया तुमकां परत मेळ्ळे तुमचे लँड हें तांकां मेळ्ळें. बिल्डरा ही एरिया दिली. सो इट इज दे सेड दिस इज अ फंटास्टीक आयडिया यू हॅव गॉट. They have done it in some areas, very limited area redevelopment in Delhi. So there will be no slum only. Bori घरां जातली. फुडारा ना ते rehab of a different ते हरे slums. आमगे I think आमगे slums न्हू. They should get quality houses. Understood no? So our goals know to live in style. Understood नी? So with the open space, with the garden, with the swimming pool, get करपा जाता न्हू. So they fell for the idea and they were
realtors from all over the country. They were realtors from US, they were from Singapore. They went so mad after the idea and they really liked it. समजला मध्ये? So what I mean to say is, we are futuristic. We have got ideas for the future. Today, in today's world, आयच्या संवसारान सांगता, तुम्ही आज जे रावता फाल्यां रावपाना तशें. तुमचे भुरगीं तुमकां सांगतली. You have to rise to that occasion. Leader has to rise, and I will certainly rise. I will see that my constituency is the best. Understood me? God willing, I will keep doing this. And हे ते दृश्टीन म्हाका दिसता कोमदादी आमकां सदांच कॉपरेशन दिल्लें आसा. म्हणून हिंगा प्रेसिडेंट आहा तेकाय सांगता. फर्स्ट थंयसर रेमंड आसतना जातालें. फर्स्ट तुमी रेजोल्युशन धाडून दिया सगळें लिगल करपाक. देन दे बिकम द ओनर्स. Once they become owners, then you can tell them this is what you are doing. Then you have more right to do that and push the things forward. Next week the file is Chikali file is coming. Yeah. Once we give us a administrator will say collector. Yeah, do it also for Chikolna, no? Both you do. So, how कितें सांगपाक सोदता? डबलिंग फर्स्ट संदीपान नांव दवरला. जाता खूब जाणांचे पोटान दुखता, तकली दुखता, तोंडान कितें म्हणपाक तें नको. आनी मागीर ते कांयच्या काय कितें उलोवप आसता, खोटे म्हणजे हे कितें इन्सिडंट जावना ते उलयता, नांव पिड्डे करपाक ट्राय करता. कित्याक तांकां खबर आहा चान्स ना. इन डेव्हलपमेंट दे हॅव नो चान्स एट ऑल. In terms of my reach with the people, they have no chance at all. So only क्याव करून फकत नाव पिड्डे करपाचे हेच ते काम करता. हे तुमकां समजोवपाक जाय. मिडियाची गरज ना. समजलो न्ही? हे समजोवपाक तुमी समजोवपाक जाय. बिकॉज वी नो इच अदर. आनी ताका लागून म्हाका तरी हांव समजता जितले ते म्हाका कितें करतले तितली म्हाजी तिडक वाडटा आनी बरो करतलो म्हूण. सो तुमकां फायदो, म्हाकाय फायदो to be more with the people. So rather it is advantage me. So हांव हे केन्ना नेगेटिव्ह घेयना. कित्याक म्हाका नेगेटिव्ह लागना. कित्याक हांव केन्ना कोणाचे पाड घालना. हांव केन्ना घालपाना. हांवें केन्ना कोणाचे कितें पाड उलोवना आनी घालूंकय ना. कित्याक वॉट इज द यूज? देन यू आर ओन्ली इन नेगेटिव्ह सेक्शन. म्हाका पॉझिटिव्ह सेक्शनान रावपाक जाय. आनी ताका लागून हांव समजता सदांच सगळ्यांचो साथ मेळ्ळो आहा. आनी दुसरें हिंगा जायतीं घरां आसा. आज जावं बिल्डर्स कॉन्फरन्स आसलो. हांव मुद्दम उलयता. हांवें कितें म्हणलें, हांव हांगा आसा आतां. आय विल बी जस्ट गोईंग मीटिंग माय सन. आय विल बी गोईंग टू साल माय फार्म हाऊस बिकॉज आय एम बोर्डिंग अ फ्लायट फ्रॉम मोपा टू गो टू बेंगलोर एंड बेंगलोर टू रायबरेली. बरेली सॉरी नॉट रायबरेली, बरेली UP. थिंगा कितें आहा परवां फंक्शन. मागीर तुमकां विडियो धाडटा तेन्ना कळटलें. We are Kanyadan of 250 girls. आमी marriage करता. I got involved at the national level. Some people involved me and they want me. 50,000 people are going to be there for the function and they want me to come. They said no, you have to come. माझ्या थिंगा खूब फ्रेंड जाला ते स्टेटीनसून. ते म्हणटा तूं येवपाकूच जाय. म्हाका वचपा नाका. कित्याक this I have got enough work here. आनी थिंगा आनी गेले म्हणल्यार 2 दीस म्हाजे वयता न्हू. बट ते म्हणटा ना येवपाकूच जाय. In fact they even arranged a helicopter from Delhi. They said, okay, come next day to Delhi, we'll go early morning. I said, no, I'm not going to travel in chopper. Next, at least till the 7th, I am not going to travel in a chopper. After that, I said, I'll come. Understood me? So, I had to go one day early because of that. So, माझी constituency काय म्हूण. आनी हांव म्हणटा कित्याक म्हाका पयलीं इतले जोरान सांगपाक जाय आसलें ना हिंगा जावपाकूच जाय. आनी somehow it escaped everybody. हांव मुद्दम सांगता कोणेच म्हाका सांगून हें जावपाकूच जाय. हांव कोणाक दोश दिना. नॉर्मली माझे कडेन झगडपी लोक आहा. इवन माझ्या ऑफिसान सुद्दां झगडटा ना जावपाकूच जाय. कोण झगडी मारना जाल्यार मरिदा झगडी मारता. उमके जावपाक जाय. पूण हे माझे कोणें झगडी करूना. कमलानूय करूना. बट समहाव पांडे एक आसा म्हणून झगडी मारली. पूण बाकीचे म्हाका सांगोना. सो आय वॉज सरप्रायज वेन आय सॉ दॅट. दॅट टायम इट केम इन माय मायंड दॅट हो रस्तो करपाकूच जाय. आनी आजकाल PWD काम आमचो निहाल पळयता. तो पोर्टफोलियो ताका दिला PWD डिपार्टमेंट. आनी हांव समजता तेणें बरें काम केलें. तेणें रोखडेंच सोदून तेजो म्हणजे तो मार्क काडलो आनी सांगलें की अशें अशें करपाक मेळटा. हांवें सांग ते कॉन्ट्रॅक्टर हाड. तो कॉन्ट्रॅक्टर आमचोच मनीस. ऑलवेज एक्सरसायझींग माय मायंड. मनात तेच आसता. सो यू विल सी मेनी गुड थिंग्स हॅपनिंग. तुमी इतले पासियन्स घेवन रावले आनी म्हाजें इतलें भाशणूय आयकलें. मातशें लांब जालां आसता. सो थँक्यू व्हेरी मच. आनी हांव समजता हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन फुडारा बरेंच जातले. ओके, देव बरें कर. टायम वेस्ट करपाक म्हाका इच्छा ना. आतां उदकाचें एक सांगलें. म्हाका मुद्दम सांगपाक जाय
आमचे मॅक्सिमम वर्क्स टेंडर जाल्ले आहा, काम स्टार्ट जावपाचें आसा आनी आमी प्लॅनिंग केल्लें आसा. वय काय ना निहाल वय मरे. आनी आज सुद्धा 3 फायल्यो त्या चीफ सेक्रेटरीन म्हाका दिसता क्लियर केलं. तेणे सीएसान क्लियर करून गेलो. वी आर मॉनिटरींग एवरी फायल. आणि तुमकां पळयतले हे जाले काय म्हण तुमी अजाप जातले इतले आतां कशे लायटीचे रोखडे जाले, रस्त्याचे कशे रोखडे जाले. सो सगळीं कामां जातली. लायटीचे तरी हांव काळजी घेता. खंय लो वोल्टेज जाले रोखडे ट्रान्सफॉर्मर चेंज करपाक. आनीकूय खूब कामां जावपाची आसा. आनी डोंट फॉरगेट आय एम नॉट इवन माय हाफ टर्म. एकेपे तुम्ही म्हाका निवडून दिला तो हाफ टर्मूय जावना. ओन्ली 2 years हॅव पास. जस्ट 2 years. 3 वर्सां आहा. आफ्टर 3 years तो म्हणटा ऑलरेडी दाबोली अशें जालां तशें जालां चमकता. और बहुत चमकेगा. समजलें न्हू. आनी जायते चमत्कार तुमकां बरोबर मेळटले. मोविन सराक मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. कारण हो रस्तो लास्ट 4-5 yearsच्यान पेंडींग आशिल्लो एक्चुली. आमी डेली येता वयताले पळय एवरी टायम लोक आमकां कंप्लेन करताले केन्ना जातले. आज हो रस्त्याचो इनॉग्रेशन जाल्लें आहा. एक 10-15 दिसान हो रस्तो जातलो. खूब खूब धन्यवाद मोविन सराक आनी जे कोणी हेका सपोर्ट केला ह्या रस्त्याक लागून.